Recalling his tenure as a minister in 2018, Vijay Sardesai said that Asmitai Divas was celebrated with due significance and 40 heroes were formally honored for their contributions. Speaking further, Sardesai raised questions regarding the proposed statue of Jack Sequeira and drawing attention to ongoing debates about commemorations and historical recognition in the state. तुम्ही एक आमदार म्हणून तुम्ही कशा तरेन पळयता हो इशू? इशू सीएम गेलो रातचो गेलो सगळ्यांक रस्त्यार हाडटकर गेलो पयलीं वचून जर हें जातालें जाल्यार बेटर लेट देन नेवर. एनीवे केलें तें बरें केलें. केन्ना जाल्यार केन्ना तूं सेटल जावंक जाय आशिल्लें. लोक कितले 17-18 दीस हडतालाचेर आसात, रस्त्यार आसात, तें सारकें न्ही. ताजे खातीर सोल्युशन येवंक जाय. सीएमाचें काम सोल्युशन सोदप पडटा. आज अस्मिताय दीस आणि सरकार तो सेलिब्रेट करता. कितें GI टॅग न्ही. अस्मिताय म्हणल्यार GI टॅग. जांकां अस्मिताय समजना ते अस्मिताय म्हणल्यार कितेंय करतात. GI टॅग जालें, ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनीस जालें. मेन कितें आमी विलिनीकरणाच्या विरोधान कित्याक स्टँड घेतलो गोंयकारांनी तेन्ना की गोंयचें आमचें अस्तित्व राखपा खातीर, गोंयकारपण राखपा खातीर. गोंयकारपणा खातीर हे सीएमान कितें केलां? खंय आमची जमनी प्रोटेक्ट जाता, आमचे लोक नोकऱ्यो मेळटा. पण गोंयकारांचो फुडार गोंयांत आसा जे एक लोडो झगडून त्या लोकांनी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्रींतलो एकूच रेफरंडम जिखलो. ताजे जैताचें फळ आमकां मेळना कित्याक सरकार सारको ना. सरकार विलिनीकरणाचो सरकार ना जाल्यार आज अस्मिताय दिसाक GI टॅग हें एक सरकार दाखयता. सो दॅट मिन्स सरकार वावर काडटा. आनी सेकंड सरकार म्हणटा की अस्मिताय दीस आपल्यानूच मनयलो म्हणून. हांव आतां पळयतालो ताणें मनोवना तो. हांव परतो रिपीट करता. 2018 हांव मंत्री आसतना अस्मिताय दिसाचें सेलिब्रेशन आमी केल्लें आनी सारकें कॉन्क्रीट केल्लें की 40 जे हिरो आशिल्ले ओपिनियन पोलाचे तांकां आमी ऑनर करतले. तांची नांवां खंय आहात घेतल्या तेणी. जॅक सिक्वेराचो पुतळो येतालो म्हणटालो कितें जालें? मायकल लोबोक विचारा मरे. तो म्हणटालो मरे असेंब्ली पुतळो येवंक जाय म्हणून. आमी पावरान ना आतां. आमी ते उलोवन काय फायदो ना कित्याक वी आर नॉट इन अ पोजिशन टू डू इट. दुसरे हिरोज ऑफ द ओपिनियन पोल हॅव दे बीन ऑनर्ड? हॅव दे इवन बीन कॉल्ड देर? सो तो अस्मिताय म्हणटा हांकां समजूंकूच शकना. आमकां हें वतकरूच अस्मिताय खरी जिती जातली.